आज माथ्याक गोबर लावन आमी हो पिराचीत काळ जाका पुर्तुगेज भाशेन म्हणटाले हांव क्वारेज्म आनी आतां इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव लँट तो सुरू जाला. आनी हो काळ जावन आसा तयारी पास्कांचे परबेक, जेजूच्या जिवंतपणाचे परबेक. आनी ह्या काळार आमी नियाळटांव जेजून सोसलेले कश्ट ताचें मरण आनी शेकी मागीर जिवंतपण. हे पिराचीत काळांत आमकां इगरोज मात आपयता उपास आनी पिराचीत करूंक. दोन कायदे आसात. एक कायदो जिंजवार जाका इंग्लिशीन म्हणटा हांव लॉ ऑफ अब्स्टिनन्स. हो कायदो आमकां सांगता की मांस खावचें न्हय गोबराच्या बुधवाराक एश वेनसडे आनी गूड फ्रायडे आनी सगळे शुक्रार आखे वरसभर. लॉ ऑफ फास्टींग उपासाचो कायदो सांगता की गोबराच्या बुधवाराक आनी निमाण्या शुक्राराक जेवण कमी जेवचें. एक जेवण जेवचें वो जेवण कितलें उणें करचें तें जाणा घालून पडूंक जाय, पूण उपास करूंक जाय म्हूण आमकां सांगता. त्या भायर इगरोज मातयेन जायते दुसरे उपाय दिल्ले आसात. एक एक फामिलीन घरांत खंयचो आपणावचो तें थारावचें. आनी हें सगळीं शिकवण आमकां मेळटा कोणाक जाणा जावंक जाय जाल्यार अदिकूच. हो आमचो डायसिसीचो लिटर्जिकल कॅलेंडर आसा, त्या कॅलेंडराचे पेज 40 आनी 41 हाचेर डेज ऑफ पेनन्स म्हूण आसा, ताचेर बरी शिकवण दिल्ली आसा. आनी हे शिकवणेंत आमकां मेळटा की जाका 14 वर्सां जालीं ताका हो लॉ ऑफ लागता, म्हणजे मांस खावचें न्हय हो कायदो 14 वर्सां कोणाक जाल्यान त्या मोरो पुऱ्यान मांस खावंक जायना आनलेस वयर जावन बी ताका सांगलां जाल्यार. दुसरो कायदो उपासाचो लॉ ऑफ फास्टींग लागता येते मनशाक जाका 18 वर्सां बोल्ली आनी 59th बर्थडे तर ताणें केलो जाल्यार तो सुटलो. सो ऑल बिलो 18 एन्ड बियोंड एज 59 तांकां उपासाचो कायदो लागना. मदे आसात फ्रॉम 18 टू 59 तांकां हो उपासाचो कायदो लागता. पूण लॉ ऑफ अब्स्टिनन्स एगेन आय रिपीट 14 एन्ड अबाव तांकां अब्स्टिनन्स मांस खावंक जायना. पूण हे हो उपास करपाचे आनीकूय पद्दत्यो दिल्ल्यो आसात आमकां. मेन म्हणटा तें बागणें करप, पिराचीत करप आनी दुबळ्यांक आदार दिवप. जर तर मनशान एक इगर्जेचे कायदे आसात उपासाचे आनी जिंजवाराचे पाळ्ळे, पूण मनीसपण ना, नीत ना आनी दुबळ्यांक आदार दिवपाचें आमचें काळीज मन ना, जाल्यार सगळे उपास हे सगळे आमचे निर्फळ.